आयज आमच्या मुरगांव बायणा वाठारांत जी आयज ही डकेती जी घडलेली आसा, जे आमचे सागर नायक म्हणटा तो बरोसो बिजनसमॅन, तेज्या वांगडा रातचे जे मारण तेज्या फॅमिली वांगडा जाल्लेले आनी तेज्या घरांतले सोने म्हणटा कॅश म्हणटा ते चोरांनी हेरलेले आसा. हेजेर म्हाजो ठाम निशेध आसा की हेंच्यांनी पुलिसान बेगीनच्या बेगीन हेजेर कितें तरी कारवाई करची आनी ते बेगीन त्या चोरांक हाडून तेंच्या हितून कस्टडीन बेगीन घालचे आनी लोकांक हितूसून हें करपाचें, फियरलेस करपाचें. कित्याक लोकांक आतां भंय पडलेलो आसा. लोक जे भायर भोंवता, घरान आसलेल्यांकूय भंय आहा आनी जे भायर आहा तेंकांय भंय आहा. आनी डॉक्टर जो आमचो CM आहा, जो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, तेजे कडेन एक तो सांगीत आसता लोकांक की भिवपाची गरज ना, पण आतां खऱ्यांनी लोकांक भिवपाची गरज आहा की आतां लोकांक घरान सुद्दां येवन लोक मारपाक लागलेले आसा आनी तेंचे पयशे व्हरपाक लागलेले आसा. काल राती 3 सुमार येवन प्लॅनिंग केली, कशी केली कितें खबर ना, आनी तिच्या घरान वचून भितर वचून डेक्युटी करप, ताका मारहाण करप, तेच्या मिसेसीक मारप, तेच्या चलयेक मारप आनी तेजें सामान विसरलेलें आमी सकाळीं येवन पळोवन गेल्यार तेजी बेडीन मागीर तेजे ते कबटांतलें सामान काडून आनी इतलो टायम तेंच्यांनी तेंची चोरी कॅश आनी गोल्ड घेवन गेल्या. ते अशें कितें चल्लां ह्या गोंयांत? गोंयांत हालींच पयलें आसतलें तुमी की सालिगांव डबर मर्डर जाल्लो, मागीर तुमी पोंडा तुमी पयले आसतली थिंगा शुटींग जाली थंय तुमी, आनी डेकॉयटी तुमी म्हापसा, मागीर आमचे म्हापसा जाली, पोंडा जाली आनी प्लस एटलिस्ट दोनापावली जाली आनी ते व्हडल्या व्हडल्या लोकांचेर जाले, डॉक्टराचेर, मागीर कोण आमच्या बिजनेसमॅनाचेर. अजून ते ट्रेस जावंक ना. जाल्यार चल्ला कितें, law and order totally collapse जाल्ले आसा. लोक फियरफूल जाल्ले, लोकांक भिरांत दिसता. हांगा डेकोटी जाता, मर्डरूय जाता, मारहाणी जाता, हांगासर रेपूय जाता आनी गँग वॉरूय जाता. पेंजीम आसल्या पुलीस स्टेशनाचेर गँग वॉर जाल्ले तुमी पळयलां आसतलें. आनी तेजेर कितें गव्हर्मेंट कितें चल्लां, एडमिनिस्ट्रेशन फेलियर जाल्लें आसा. चीफ मिनिस्टरान टोटल रिजायन दिवंक जाय, तिणें हँड ओवर करूंक जाय गव्हर्नराक की बाबा आपल्या कडेन जायना म्हणून. ते चीफ मिनिस्टराची पॉलिटिकल ती भाशा कितें उलयता ती लोकांक आतां फियरफूल जाल्ली आसा. ह्याच बिल्डिंगे फाटल्यान मदीं एक मर्डर जाल्ली, एक महिलाची चेन स्नॅचिंग आनी तिका मर्डर केल्ली हालींच ह्या दिसांनी. जाल्यार CID department, intelligence department खंय न्हिदलेलें आसा? जाल्यार गव्हर्मेंट दीस बॉदर हिंगा लोकांची परिस्थिती बिगड जाल्या. आयज गोल्डाचो रेट खंय पावला, लोक आयज भिले सगळे, गोल्ड इन्फ्लेशन जाल्लेलें आसा, लॉ एंड ऑर्डर ना, जॉबाचे जॉब फॉर केसाची आयज ती केस वयर सरलेली आसा. जाल्यार गव्हर्मेंट एडमिनिस्ट्रेशन करना, FIR file करना, इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर करना, म्हणून लोक टोटली भिलेले आसा. आनी हे चळवळ लोकांनी टोटल लोक सांगता की आमी आतां फाल्यां कशें न्हिदपाचें, लोक म्हणटा आमची न्हीद उडलेली आसा, म्हणटा आमी कसलो बिजनेस करपाची, आमी आमच्या भुरग्यांक आमच्या बायलांक भायर कशें धाडूं शकता. जाल्यार गव्हर्मेंट टोटल फेलियर आसा. आतां एक कावन्सिलरान सांगलें की आपूण हांगासरली कावन्सिलर डेकोटी आमी फर्स्ट टायम पयली म्हणटा ती, हेच्या पयलीं जावना. हेच्या पयलीं गव्हर्मेंट कोणाक जालो, काँग्रेसीचो. आयज बीजेपीचो गव्हर्मेंट आहा आनी तुमकां खबर आहा बीजेपीची double engine, triple engine. BJP government आसतना जाल्यार टोटल फेलियर जाल्यार तुमी हेचेर विचार कितें करूं शकता. दुसरो सांगता की लोकांच्या हातीन दिवपाक तांकां धरून जाल्यार पुलीस फेल, पुलिसां कडेन जायना. मदीं पुलिसांचेर मारहाण केल्ली आसा आनी पुलिसांनी तो ती बीट केली, स्टार्ट केली, मागीर पेट्रोलिंग स्टार्ट केलें आनी परत बंद केलें. हिंगा पॉलिटिकल इंटरफिरन्स आसा अशें दिसता. पॉलिटिकल लिडर ह्या पुलिसांचेर दबाव हाडटा, म्हणून पुलिसांनी सेपरेट इन्क्वायरी करची, इन्वेस्टिगेशन इंडिपेंडंट करचें. पूण म्हाका दिसता खंय तरी इनवॉल्व जाता पॉलिटिकल लिडर आनी तेच्या खातीर हांगासर law and order total collapse जाला. आमी रिक्वेस्ट करता लोकां कडेन की तुमी सावध रावा आनी ह्या फुडें फुडें चिंतून रावा तुमी. आनी टोटली गव्हर्मेंट चीफ मिनिस्टरा कडेन सांगता आमी, chief minister has failed himself, administration is fail, law and order is fail. पुलिसांनी केअरफूल रावपाची गरज आसा.